Like, subscribe, and get notified. After fighting a fierce battle with the Mormugao Municipal Council, the workers have finally won the battle. The long-pending dues of MMC workers were finally settled on 28 January with an agreement signed between the chairperson Girish Borkar and the workers' union. The workers had recently even gone on a strike to protest against the long-pending rightful dues to them. 2021 एक्सपायर जालो आनी इतले वर्सां तो पेंडिंग आशिल्लो. आज हो पेंडिंग जो सेटलमेंट आसा तो आज सायन जाल्लो आसा. हांव थँक म्हणटा आमचे अध्यक्ष बाब गिरीश बोरकार, सीओ आमचे सिद्धिविनायक आनी बाकीचे सगळे जे कावन्सिलर्स आसा आनी ऑफिशियल स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की आज खूब वर्सांनी हो सेटलमेंट सायन जाल्लो आसा आनी 2000ची वाड आज म्युनिसिपलच्या एम्प्लॉयजांक मेळिल्ली आसा. पळय आयज आमचो एग्रीमेंट सायन जाल्लो आसा. आमचे सर गिरीश बोरकर आनी आमचे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायक यांच्या प्रयत्नान तशेंच आमचे कावन्सिलराच्या प्रयत्नांनी आमचो सेटलमेंट आयज जाल्लो आसा. आमी खूब प्रयत्न केले, खूब स्ट्रायक केले एग्रीमेंटा खातीर, पूण म्युनिसिपालिटी कडेन ते आमकां दिवपाक जायनासलें कित्याक फायनान्शियल प्रॉब्लमा खातीर. त्या खातीर तो आडून उरलेलो आनी आतां आमचे गिरीश सरान आनी आमच्या चेअरपर्सनान बरो फायनान्शियल तेंचे हे बरें आसा म्युनिसिपालिटीचे. त्या खातीर आमचो तेंच्यांनी एग्रीमेंट केलो. हांव तेंचे गिरीश सराचे परत हे आमचे चीफ ऑफिसर सिद्धिविनायक नायकाचे मना काळजान थँक्यू म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. कितें अशे पॉयंट्स तुमी सेटलमेंटान अशे आमकां गार्बेज अलावन्स मेळटाले, आमचे युनिफॉर्म अलावन्स, गार्बेज अलावन्स, मेडिकल अलावन्स हे आमकां मेळटाले. पूण आतां फायनान्शियल पोजिशना खातीर आमकां तेंच्यांनी फक्त 2000 वाडयल्या मेडिकल अलावन्साचेर आनी आमी खूश आसा कित्याक आमी चिंतचें पडटा न्हू, तेंचोय प्रॉब्लेम आसता फायनान्शियल. त्या खातीर आमी 2000चेर खूश आसा. आमच्या मनाक काळजान बरें दिसता आनी आयज तेंचे खंय तरी हें काबार जालें आनी तेंच्या हक्काचें आसलें. तेंचो गार्बेज आमचे गार्बेजीचे पयशे आसुनी नाजाल्यार युनिफॉर्म अलावन्स आसुनी नाजाल्यार मेडिकल अलावन्स आसले ते खंय तरी 5-6 वर्सां मेळोंक नासलें तांकां, पूण ते आयज जालें. आनी सगळ्या कावन्सिलाचो तितूर हातभार आसा की तेंच्यांनी ते चालीक लायले म्हणून सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें म्हणून आयज हें जालें. बरे दीस आमकां पळोवंक मेळ्ळो. इतलेंच सांगता, चड कांय ना. आमी जितली तेंचे कितें आपले बारीक सारीक जाल्ले ते सगळे क्लियर केले, म्हणजे अशें कांयच दवरूंक ना ह्या कावन्सिलान.